पर्यटन क्षेत्रांत गोंयचें नांव गोंया भायर वचचें म्हणून मिडियान जापसालदारीन काम करचें असो सल्लो पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी मिडियाक दिला. मात मिडियान जरी सांगलें ना तरी हांगा येवपी पर्यटकां मुखार मात गोंयच्या दर्यावेळींची जाल्ली अवतिकाय लिपची ना. ह्या परिस्थिती विशीं पर्यटन मंत्री कितें निर्णय घेतलो, पळयात गोमंतक टीव्हीचो हो खासा report. I would only suggest that media also needs to be more responsible while making statements when we promote tourism in the right direction. Media नजरेक हाडप हें काम बरें करप, पूण ताजेर कमेंट्स घालून करप, I think media also needs to be wanting to see what is to be done, कित्याक शेवटी गोंयचें नांव बऱ्या अर्थान वचपा जाय. हय सायबा, तुमी म्हणटा तें सामकें खरें. गोंयचें बरें नांव भायर वचपाक जाय जाल्यार मिडियान चुकीच्यो गजाली सरकाराच्या लक्षांत हाडून दिवच्यो, पूण ताचेर कमेंट करचो न्ही. देखूनच ह्या कांय गजालीं कडेन तुमचें लक्ष हाडपाचो हो यत्न. आतां हेंच पळयात, पणजे येवपी पर्यटक ज्या बिचाचेर येतात त्या मिरामार बिचार 2 दिसां पयलीं मेल्ल्या नुस्त्यांचो सडो पडून घाण पातळिल्ली. देखून हांगा येवपी पर्यटक नाक दामून भोंवताले. ह्या बिचार चेंजींग रूम नाशिल्ल्यान पर्यटकांची धानल जाता. आनी आतां हो शिरदोणा बीच, ह्या बिचाचेर आशिल्ले चेंजींग रूम आनी हे टॉयलेट पळयात सायबा. तुमी म्हणटात तशें आमी फकत तुमच्या नदरेक हाडून दिता. गोंयांतले खुबशे बीच टार बॉल्साक लागून काळे पडल्यात. हे सगळें पळयल्या उपरांत हांगा येवपी पर्यटकांच्या मनांत गोंयची प्रतिमा कितें जातली? आनी तुमी हे लेगीत म्हणटात की पर्यटकांची सुरक्षा म्हत्वाची आसा, तांकां कसलोच त्रास जावचो न्हय. टुरिझम सेक्टरान आमी already we have started taking the changes, getting reforms what are required. Beach हाजेर पळयतकर बीच क्लिनींग जावं, बाकीचे बीच सेफ्टी जावं, other issues which are there illegally happening, that is something which have been irritating the tourist who have been coming down. आमी क्लीन आनी सेफ बिचीस समज दितली मॅसेज जाल्यार lot of things need to be done. Tourism industry ही गोंयच्या ब्लू इकॉनॉमीचो सगळ्यांत पयलो आनी म्हत्वाचो भाग आसा अशें स्वता मुख्यमंत्र्यान म्हणलां. खरें म्हणल्यार कोविडाक लागून फाटल्या 2 वर्सांत पर्यटन वेवसायाक बरोच फटको बसला. अंदूच्या हंगामा लेगीत विदेशी पर्यटकांचें प्रमाण कमीच आशिल्लें. देखून ब्लू इकॉनॉमी कडेन वचपी गोंयची बरी प्रतिमा भायर वचपाक जाय जाल्यार पर्यटन मंत्रालयान अशा गजालीं कडेन गांभिर्यान पळोवपाची गरज आसा न्हय? Bureau report, Gomantak TV.